काय कितलें तरी असो आहा. सो तो आमी बूक करून तो चड लेट जातलो घरा पावता म्हणल्यार मागीर सबन. सो आमी 9:15 शो बूक केला आनी बेगीन बूक केला आनी आमी आतां भायर सरली कित्याक जेवपाक बीन रावलेली घरात जाल्यार आनी लेट जातलें. आतां कितें पळोवया शोरमा बीन कितें खावपाक थंयसर आहा न्हू तें. आनी तेजें एक म्हाका तुमकां सांगपाक जाय शोरमा आमी थंयसर वयतात ती नांव कितें तेजें शोरमाचें रे फ्युजन शोरमा. फ्युजन शोरमा. सो हांवें ते दिसा एक रील घातलेलो न्हू शॉर्ट मिनी ब्लॉग तेतून तेजे हांवें दाखयलेलें. सो तेणी म्हाका कमेंट केला थँक्स म्हणून. पयलीं म्हाका खबर ना तो म्हणून पूण मागीर हांवें तेजो प्रोफायल पळयलो हेजेर. सो तेन्ना कळ्ळें कितें तो थँक्स म्हणून मेसेज केल्ली तेणी म्हाका. सो जालें. तरी सर्वेश म्हाका सदां म्हणटा एकूच घालता म्हणटा ड्रेस. पूण आतां ऑन द स्पॉट आमचो प्लॅन असो कांय नासलो. सो हाती कडेन मेळटा तें काडलें कित्याक आनी फेर बीन मारपाक हांव रावलें जाल्यार लेट जातलो इल्लो म्हणून कित्याक हातीक मेळटा तें काडलें आनी घातलां हांवें. सो तुवें कितें घातलें? टी शर्ट मॅचींग आहात मरे आमी ब्लू. सो चला तर आतां पयलीं शोरमा खातली बीन आनी मागीर वयतली मुवी कडेन. थंयच ते लागींच मुवी आहा पळोवपाक वयतली बट थिएटर आसा थंयसरूच आहा तें. सो थंय खावन बीन मागीर आमी मुवी पळोवपाक वयतली. मुवी बीन कशी आहा कितें आहा तें तुमकां मागीर दाखयता. थंय चला थंय वयतली थंय पावन मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स आमी आतां येयला डॉमिनोज पिझ्झा हट्स. सो हांगा लागीं आसा म्हटलें हांगा जेवया पिझ्झा खावपाक. पिझ्झा बीन खातली आनी शोरमा आमी घेवपाक गेल्ली म्हटल्यार तो खूब टायम लागतलो गर्दी पडला थंय. सो म्हटलें हांगाच जेवया खावया. आमी सदांच पिक्चराक लेट पावता पूण आतां टायम जालो आतां 9:08 जाला आनी मुवी आसा 9:15. कशी पावतली खबर ना अजून. आमची पिझ्झा येवंक ना ऑर्डर केला ती. सो पळोवया कशें कितें कितल्यान पावता बेगीन बेगीन खावचें वतलें मातशें. बेगीन खाते फोटो मागीर काढून दी. Want your business to shine on the big screen? Advertise with India's biggest superstars and give your brand blockbuster impact. सो जाले हे मुवी काबार आत्तां सोंपली आनी आमी आतां हे घरा वचपाक भायर सरला आनी मुवी सामकी बेस्ट आहा. चड अशी जोक्स बीन खूब आसा न्हू रे. कशी आसली मुवी? खूब हसन हसन पोटान दुखले सारकें. बरी आहा मुवी हा खरेंच. जोक्स बीन भरपूर आहा. सो आतां आमी आतां घरा पावपाक आतां कितल्यांक काबार जाली? 9:15 आसली. 11:50 म्हटल्यार सोंपली. आतां 11:55 जाला. सो आमी आतां पावतली आनी 10 मिनटांनी घरा. सो जाली. सो फाल्यां कितें प्लॅन आहा जाल्यार तुमकां फाल्यांच्या ब्लॉगान पळोवपाक मेळटलो. प्लॅन असो कांय ना सद्या तरी पण आसतलो खंय तरी